गावडा वेळीपर्यंत कुणबी आणि गोंयांत कशें पळयलें जायत धनगर कम्युनिटी ही नॉमॅडीक कम्युनिटी आसा म्हणजे स्थलांतरीत आनी तांची परिस्थिती खरेंच त्या वेळाचेर खरेंच बिकट आशिल्ली आनी आमचेय प्रयत्न आशिल्ले की गावडा वेळीप कुणबी आनी धनगर हांकां मेळचें ही आमची रास्त मागणी आशिल्ली त्या वेळाचेर 2002 सालांत जे आसा कांय गजाली खातीर संदर्भांत जे आसा न्ही ते आमकां खबर आसा की महाराष्ट्र आनी गोवा हेतून पळयलें त्या वेळाचेर प्रपोजल आशिल्लें धनगर आशिल्लें आनी त्या नंतर धनगर आशिल्ले कारणान जे आसा न्ही महाराष्ट्रांत खूब मोठ्या प्रमाणात जे आसा न्ही कम्युनिटी धनगर आसा आनी त्यामुळे त्या वेळाचेर की ताणें म्हणजे गोंयची जी धनगर कम्युनिटी आसा गवळी कम्युनिटी आसा ती तांची स्थिती वेगळी आसा महाराष्ट्रा पेक्षा जे त्या वेळाचेर आमी कन्विन्स करपाचो प्रयत्न केलो आनी त्या नंतर गवळी हो विशय आसा न्ही घालून जो आसा तें प्रपोजल मूव केल्लें आतां ते प्रपोजला संदर्भांत आसा न्ही काल जर नेगेटीव आयलें जर जायत जाल्यार बरोबरच न्ही तें खंय तरी आमी म्हणजे ताका कन्विन्स करपाक किंवा ती बाजू मांडपा खातीर खंय तरी कंपल्सरी आसा अशें येता अशें दिसता पूण म्हाका दिसता की आजूय आमी म्हणटा की गावडा वेळीप कुणबी आनी धनगर हांच्या भितर तांकांय मेळपाक जाय ही आमच्या आमी गावडा वेळीप आनी कुणबी जरी हें जालें म्हणजे एसटी स्टेटस मेळ्ळो आजूय आमी कोण तातूंत नगार वचत ना तेंच्यांनी एक धनगर समाजान मिटींग घेवन सांगला की जर गरज पडली जाल्यार आमी आंदोलनूय करपाची आता ह्या विशया संदर्भात पळय ह्या विशयार तो तांचो विशय आसा तो विशय आमच्या हायर प्रेसिडेंट जे आसा माननीय मुख्यमंत्री आसतलो किंवा बाकी हायकमांड आसतलो ताचे कडेन बाजू म्हणजे जालना ती जालना ही गजाल खरी आसा ती मानपाक जाय त्या समज कितें करप तसो तें ठरयतलें